येवकार तुमकां सगल्यांक तुम्ही पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. आयज आमच्या बरोबर आसा सिटी न्यूज गोवा. तर आमच्या समोर आसा काशिनाथ शेट्ये सर. तुम्ही एक पणजे PIचेर कंप्लेंट घातल्या तशेंच SP चेरूय घातलेले. कितें प्रकरण कितें म्हणून? पळय हांवें 4 कंप्लेनी केल्ल्यो रिगार्डींग केबलवाले आमच्या पोलार केबल ओडटा म्हणून विदाउट परमिशन आनी आमकां मारूंक येतात म्हणून तांकां काडल्या. दे डोंट हॅव एनी परमिशन टू पुल द केबल. ती मडगांवांत त्याच दिसा म्हजी रेजिस्टर केली. कोणें? सुरज सामंत PI, DSP सिद्धांत शिरोडकर आनी टिक्कम सिंग SP. पूण ह्या 3 जाणांनी हांगा 3 जाणांनी वन इज मिस्टर PSI नितीन नायक, द अदर इज विजय चोडणकर PI आनी SP हरिश्चंद्र मडकयकारान कितें पॉलिटिकल पूल काय कितें PI आय डोंट नो वीच PI ते. ताणें आमची गव्हर्मेंटाची कंप्लेंट म्हणजे रजिस्टर करूंक ना म्हणून आय वेंट टू GMFC इन 3 आनी GMFCन तांकां नोटीस इश्यू केल्या वाय दे शूड नॉट बी पनिश्ड एंड जेल्ड फॉर 2 years. आनी दुसरी हांवें तांचेर पुलीस कंप्लेन अथॉरिटीन कंप्लेंट केल्या की हे अशें रजिस्टर करनात, ऑफेन्सीस अशें करता. मडकेवाले तांकां उखलनात आनी बाकीचे बरे कोणी बसलो जाल्यार तांकां उखलतात म्हणून. तूं पळय मडकेवाले सगळ्याक बसलेले आहा आनी म्हणून हांवें तांचेर केला आनी त्या प्रिलिमिनरी हियरिंगाक म्हाका डेट दिल्या आनी दॅट वील बी हर्ड. आनी म्हजो प्रश्न आसा, आतां तुमी जे लायटीचे केबल्स जे आसता तेंची तुमची परमिशनां घेवपाची पडटा. आमची परमिशनां ते IT डिपार्टमेंटाक मागपाक जाय. ते 2 टायपचे आसा. एक केबल TV म्हणून आसता आनी एक ISPs म्हणून आसता. आमी आतां पर्यंत कोणाकूच परमिशन दिल्लें ना. तांणी आमकां सर्वे करूंक जाय, वयर चडूंक जाय आनी एका पोलाचेर आनी असल्या पोलांचेर तर तुका घालून पळय ताणें कशें सर्कल बिरकल अशें करना आनी वयर नेटवर्कींग पळय कशें घालून अशें तुका खंयच्या खंय करपाक मेळना. ताका हें आसा. सो यू कॅनॉट डू इट. सो म्हणून आमी तांचेर कंप्लेंट घातली आनी तांकां सांगलां तूं आमचे 110 कोटी पे कर. पण कन्सर्न अथॉरिटीन तुमची कंप्लेंट कित्याक घेवंक ना? रिजन कितें म्हणून? डिपार्टमेंट चुकता काय? हांगा मडगांव जाली कशी तर घराना म्हणजे तांकां कितें तरी वयल्यान पूल आसतलो. तेच सांगता न्हय. मडक्यावाल्यांक उखलना, MLAक उखलता. हें कशें तर? हें तूं सांग मरे म्हाका. तशें जाल्यार मडक्यावाले तुका दिसना? आतां दाखयता तुका तें दिसता ना? हप्ते मेळटा न्हय सगळ्यांक. हांव दाखयता. येता तूं म्हजे वांगडा मागीर ते ती आता मडकेकारां उकली ना म्हणून सांगले. मडकयकार न्हय मडकेकारांक उकली ना म्हणून सांगले. बरें बरें हा. ते आता गरीबांचे कासिनो न्हू आनी व्हडल्यांचे कासिनो हा पळय ते कित्याक जायना? म्हजो पेटिशन इलिगल पेटिशन 2016 ना. मडकेकारांचेर 2015 ना. ते आतां एप्रिलान येता. सगळ्यांचेर म्हजी पेटिशन आमी इल्लीगल